सरकार जसो स्मार्ट आसा पळय न्ही तसो मिटर सुद्दां स्मार्ट. आतां कितें जालां तुमकां खबर आसा, जेन्ना हे बॉक्स तुमी घेतले पळय आनी हो मिटर न्ही तेच्या भितर रावना, हो मिटर पळय आसा त्या बॉक्सान रावना. हेका लागून न्ही इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या लोकांनी न्हू हो भायल्यान लायला. तुमचो हो बॉक्स न्ही भायल्यान आसल्या कारणान न्ही येतात तेच्या भितरले मिटर काडटात, तुमचो तो सारको चलना म्हणटात आनी हो स्मार्ट बसयता. सरकार आमचें स्मार्ट आहा न्हू तेका लागून हो स्मार्ट मिटर. आनी आमचो आसा पळय ढवळटा तो हेवटेन तेवटेन जोकर आहा पळय, हेजे व्हडलो स्कॅम कायद्यान खंयच बरयल्लें ना की हो मिटर कंपल्सरी तुमी घेवपाक जाय म्हणून, कंपल्सरी तुमी घेवपाक जाय म्हणून. आनी तुमकां खबर आसा जितले तुमचे पॉयंट आसतले पळय न्हू तितल्या पॉयंटा बरोबर पळय कितें आसा, सरकारा कडेन आमी प्रामाणीक रावंक जाय. जाय ते लोकां कडेन हांव अशें म्हणना की सरकाराक आमी नागोवंकूय जाय म्हणून. जितले कोणी कोणी AC एक्स्ट्रा बसयल्ले आसा, आतां हांवें 3 फेस घेतलेलो आहा, तेका जितले हे बटन बसोवपाक जाय न्हू तितलेच हांवें बरोवपाचे. एक्स्ट्रा जाय जाल्यार सगळें मेन्शन करपाचें. अदरवायज तो म्हाका नाका पयलींचो जाल्यार तो कॅन्सल करपाचो, तसो बसोवचो. कित्याक तुमी तुमची न्हू हात तुमचे बांदून न्हू सरकाराक दिनाका, असले कितें करिनाकात जेणे करून तुमच्या फाटीक लागून तुमच्या घराची लायट व्हरूंक जाय. हें जाय. परत एकदां तुमकां हांव सांगता, हेका न्ही आज तुमी मोबायलाक कसो रिचार्ज करता तसो ह्या मिटराक रिचार्ज करपाची ती आनी पद्दत हाडटली. ते जर रिचार्ज जो पर्यंत तुमी करिना हो मिटर चलचो ना. हो मिटर चलचो ना, तुमच्या घराक लायट येवची ना. आनी भुरग्या बाळांक लागून जाणट्या नेणट्यांक लागून तुमच्या स्वताच्या अभ्यासाक हेका तेका लागून तुमी रिचार्ज करतलेच करतले. म्हणजे सरकार तुमकां कितें करता सांगता, हांगा पर्यंत उदक हाडटा, बुडा आनी तुमी मरा म्हणून. उगडास दवरा, कायद्यान खंयच बरयल्लें ना हो तुमी मिटर बसोवंक जाय म्हणून. सरकार सगळें स्मार्ट करूंक सोदता, मिटर स्मार्ट करूंक सोदता, हो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो हो मिटर स्मार्ट करूंक जाय. सगळें आपल्याक जाय तें करता. कितें आसा खबर आसा, हेंकां खंय तरी त्या कंपनी कडसून तालमेल केला हेंच्यांनी तालमेल केला आनी तालमेल करून आतां हें सगळें नाटक करता. आनी मुद्दम तुमचो एकादे वेळार तुमचो मिटर पिड्ड्यार आसा म्हणून न्ही तुमकां हो स्मार्ट बसयतलो आनी मागीर तुमचो हो बॉक्स आहा पळय तेज्या कुशीक बसता, हो बॉक्स तुमचो उरचो ना. भायल्यान तुमकां विचारले शिवाय घर तुमचें आसा, तुमी मिटराचे पयशे फारीक करता म्हयन्याच्या म्हयन्याक. आनी तेका लागून तुमकां एक आसा की तुमी जेन्ना तुमकां हें सगळें हें आसा तेन्ना तुमी एकूच काम करपाचें की तुमी तुमकां नाका जाल्यार तो मिटर बसोवचो न्हू, मिटर बसोवचो न्हू. हांव परत आनी परत तुमकां सांगता, तुमची खुशी जाल्यार तेणे येवन तुमकां बसोवंक जाता, अदरवायज न्हू. तुमकां सांगलें हांवें तो रिचार्ज करचो पडटलो आनी रिचार्ज जर तुमी तो करिना उरलें. जेचे हांव सरकाराक एक प्रश्न आसा बारीकसो तो हांव विचारूंक सोदतां. ज्या घरान जाणटी नेणटी आसा तांकां तसलें कांयच खबर ना, तुमी त्या लोकांचें तुमी कितें करता. हँडिकॅप लोक आसा जेंचे कडेन सादो मोबायल आसा त्या लोकांनी कितें करचें म्हणून सरकारान हें नाका जाल्ली आपली कामां आसा पळय हें करचें न्हू आनी ह्या स्मार्ट मिटराचे लोकांच्या गळ्यार मारचें न्हू. तुमची पोळी भाजपाक, तुमकां खंय तरी कंपनीक बरेपण दवरपाक तुमकां आजयेचो बटवो मेळोंक जाय म्हणून ह्या स्मार्ट मिटराच्या फाटल्यान हो तुमकां आतां तुमकां फोटवान तो येदो दिसता पण बरो तो इतलो रुंद आसा तो आनी इतलो उंच, म्हणजे ह्या इतलो हे जो पेपर आसा इतलो मोठो आहा तो. उगडास दवरा म्हणून सावधान जायात आनी हेज्या पासून सुरक्षीत रावा. हे जर तुमी बसोवन घेतले न्हू बिलांची मात्र रास येतली. खरें म्हणून जाल्यार जबरदस्तीन हो जो मिटर आसा तुमी अजिबात बसोवन घेवचो न्ही आनी तुमचे सुशेगाद पळय तुमी रावतात घरान आज ते तुमकां रावपाक मेळचें ना. कोणाक जबरदस्ती करपाक जायना की हो मिटर तुमी बसोवचोच म्हणून. म्हणजे तुमकां विनंती आसा
की तुम्ही हो मिटर बसोवन घेवचो न्हू. सध्या तुम्ही लास्ट टायमार म्हाजो एक व्हिडिओ पळयल्लो. मडगांव आमच्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान हांवें 4 नावेलीच्या लोकांक घेवन गेल्ले आनी त्या वेळार हांवें तांकां 4,000 5,000 घरान कोण रावना जाल्यार सुद्दां 800 900 अशें बील येयल्या. म्हणजे ह्या स्मार्ट मिटराचे कशे कशे भयो जातले ते तुमी त्या वेळार आयकलेलेच आसा. एक फकत हे आपली पोळी भाजपाक लागून हे सरकार हे सगळें नाटक करता. तेन्ना ह्या मिटरा पासून तुमी सावधान जाया आनी बील पळय इतलें लांब रुंद येता तेच्याय पासून तुमी सावधान जाया.